शिक्षण क्षेत्रान गणिताच्या बाबतीत फाटी पडिल्ले गोय बेरोजगारीच्या बाबतीत मात खूप फुडें आशिल्ल्याचें दिसून येता. राष्ट्रीय सरासरी प्रमाण गोंयांत 2.5 पटीन बेरोजगार चड आशिल्ल्याचें राष्ट्रीय लेबर फोर्स सर्वेक्षण अहवालांतल्यान दिसून आयलां. गोंयांत बेरोजगारी दर हो 10.5% इतको आसा. बेरोजगारीच्या बाबतीत राष्ट्रीय सरासरीचें प्रमाण 4.2% इतकें आसा. ताका लागून बेरोजगारीचें प्रमाण हें राष्ट्रीय सरासरींत 6.3% इतकें चड आसा. ग्रामीण आनी शहरांत बेरोजगारीच्या सर्वेक्षणाचो वेध घेतला.